पवित्र क्रुसाचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. सोत मानता देवाक सोर पोदीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक त्याच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्मे वरवीं गर्भेन सोमावलो आकवार मारयेक तान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पोदीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सगीच्या नांव पवित्र जाव तुजे रायज आमकां येव तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसवतो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पो चेताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरिया देवाचे माये आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पो चेताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरिया देवाचे माये आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पो चेताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरिया देवाचे माये आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. मोगाच्यानो मारिया आमची मोगाळ माय एक मागण्याचे आमी शेगुणी जिवीत जियेली. देवाक जिवीत भर विश्वासी रावन तिणें सदांच ताच्या उतराक पाळो दिलो. आयज आख्खो संवसार कोविड-19 हे मारेकर पिडेन कश्टवता. आजून पासून हे पिडेक सारको इलाज मेळ्ळो ना. जे मनशा कडेन जायना ते देवा कडेन घडटा म्हूण आमी खोल भावार्थान जियोया. मारयेन सगल्या आपल्या जिवितांतली वायट बरी घडितां देवाक भेटयली आनी ताचेरूच विस्वास दवरून जियेली. आमी तिची देख घेवन देवाचेर पात येवन आमचे दीस सारुया. आयज आमी सायबीण मायच्या काळजाक तोपलेल्या 5 दुखींचे बाल्यांचेर नियाळ करतले. हांव दर एका गुटान आमी जेजूच्या कश्टांचेर नदर मारुया आनी जसो जेजून आपल्या कश्टाचो भार कुशे मनान स्विकारलो तेच परी आमकां दर एकल्याक ही आमचेर उपरासलेले परिस्थितींक काळजीदारपणान फुडो करूंक मारयेची मजत आयज तेसाच्या मागण्यान सगल्यांक मागुया. आयज आमी सायबिणीचे दुखीचे गूट नियाळया. पयलो गूट सोमी जेजू क्रिस्त जेसमेच्या मोळ्यान मागणें करतना आमच्या पातका पासत रगत हुमेलो. मागणें मोगाळा जेजू आमी आमच्या जिवितान तरेतरेच्या कश्टांक सांपडटा तेन्ना आमकां तुजे भाशेन मागण्यान थीर रावूंक शिकय. तशेंच बापाची खुशी मानून घेवंक आनी सदांच ताचे खुशे प्रमाणे चलूंक आमकां आदार दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवतो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पो चेताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरिया देवाचे माये आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पो चेताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. मागीर मरिया देवाचे माये आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पो चेताय आसा
उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आतां आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां इमकोणांतल्या उच्चांतली वोर सर्गार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो गूट पिलाताच्या राज आंगणान सोमी जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी ताचेर जेरबोंड मारले. मागणे मोगाळा जेजू तुका एकदे व्हडले मरणाचे फर्मोण फावो नासले तरूय तुवें ते खोशे मनान तुजेर घेतले फकत आमच्या मोगा पासत. आमच्या जिवितान कोश दुखी येतात तेन्ना वो कोणूय आमचेर बोगलाटा घालता तेन्ना हे सगळे आमी तुजे भाशेन मोगान स्विकारूंक आनी सोंसणिकायेन मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारलेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पूज जेजू Bhagyo Maria देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोचे तें आसा
उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरे देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोच तें आसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरे देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोच तें आसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरे देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोच तें आसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरे देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या जेजूस बगोस आमकां निवार आमकां इमकोणांतल्या उच्यांतली वोर सर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो गूट सोमी जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार काट्याचो मुकुट घालो. मागणे जेजू मोगाळा दर एका दिसा आमकां तुज्या मोगाच्या उपदेशा प्रमाणे चलूंक आनी बऱ्या उतरां आनी कोडण्या वरवीं तुजो मोग आनी शांती सगल्यांक विस्तारूंक आमकां तुजें बोल फावो कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमची चुकेल्या बक्षिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोच तें आसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोच तें आसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोच तें आसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोच तें आसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोच तें आसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोच तें आसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोच तें आसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोच तें आसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोच तें आसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोच तें आसा उसऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. बगे मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या जेजूस बगोस आमकां निवार आमकां इमकोणांतल्या उच्यांतली वोर सर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो गूट सोमी जेजू क्रिस्त चडलो कालबार दोंगरार
घेवन आपल्या खांदार तो बारादीक खुरीस घेवन. मागणे. मोगाळा जेजू, तुवें सगळ्यांक आसा तशी मानून घेतली. ओदीक करून तुका वायट करतल्या सवे तूं मोगाळ जालोय. दुसऱ्यांनी आमचे सवे केल्ले जाय तसलीच जावं दी आमची वागणूक दुसऱ्या सवे. हें करूंक आमकां तुजी गोठाय फावो कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस. आनी आमकां तालेन परत येवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे ते आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. भगवान मरिया देवाचे माये, आमकां आपल्या खातीर नदी कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे ते आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. भगवान मरिया देवाचे माये, आमकां आपल्या खातीर नदी कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे ते आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. भगवान मरिया देवाचे माये, आमकां आपल्या खातीर नदी कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे ते आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. भगवान मरिया देवाचे माये, आमकां आपल्या खातीर नदी कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे ते आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. भगवान मरिया देवाचे माये, आमकां आपल्या खातीर नदी कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे ते आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. भगवान मरिया देवाचे माये, आमकां आपल्या खातीर नदी कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे ते आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. भगवान मरिया देवाचे माये, आमकां आपल्या खातीर नदी कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे ते आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. भगवान मरिया देवाचे माये, आमकां आपल्या खातीर नदी कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे ते आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. भगवान मरिया देवाचे माये, आमकां आपल्या खातीर नदी कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे ते आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. भगवान मरिया देवाचे माये, आमकां आपल्या खातीर नदी कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजूस बोगोस आमकां निबार आमकां एमपणांतल्या उच्चांतली वोर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसल्या. 5वो गोट. सोमी जेजू क्रिस्ताक जोडलो खुर्सार दोगा चोरां मदीं सगळे सोबे माजार आनी आंकवार मारयेचे दिश्टी मुखार. मागणे. मोगाळा जेजू, तुका बापान दिल्लें कार्य तुवें मोगान स्विकारलें आनी मरो पर्यान ताका विश्वासी रावन मोगान तें सोंपयलें. आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं तुज्या प्रवादीक कार्यान आमकां भागीदारां केल्यान म्हूण ओळखून घेवन आमी आमची जबाबदारी मोगान आनी जबाबदारेन पाळूंक तुजो आदार आमकां दी. ह्या संवसारांतले आमचे पयण सोंपता तेन्ना तुजेच भाशेन जावं दी. आमची उतरां संपादले देवान दिल्लें कार्य पूर्णपणी फुडें करूंक तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां फावो कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस. आनी आमकां तालेन परत येवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू Bagyo Maria देवाची माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू Bagyo Maria देवाची माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू Bagyo Maria देवाची माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू Bagyo Maria देवाची माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू Bagyo Maria देवाची माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू Bagyo Maria देवाची माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू Bagyo Maria देवाची माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू Bagyo Maria देवाची माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू Bagyo Maria देवाची माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोचे तें आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोयचो पूज जेजू Bagyo Maria देवाची माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आती आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां इमकोणांतल्या उच्चातली वोर सर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणये काकुचे माये तूच घे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी येवेची बालकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या खोंडांत आसतना सुस्कार सोडून रुतोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाल शरातीनी तुजे काकुतीची नदर घाल तू कोनवाली आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मरे ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूज जेजू आमकां दाखय. भोव पवित्र हृदयाचे राणये आमचे पासोत्माक जेजू क्रिस्तान बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. शेवटाचे मागणे मोगाळा बापा तुवें संवसाराचे सोडवणे पासत तुज्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारांत धाडलोय. इतलो तुवें आमचो मोग केलोय. जेजून तुजें उतर खुशे मनान मानून घेवन आपल्या कश्टांची वाट पुराय केली. निमाणे घोडये मेरेन जेजून तुजी खुशी जावदी अशें मागणें केलें. आमी आमची संवसारी वाट चलतना कितल्योश्योच आडखळींक फुडो करचो पडटा. अदीक करून ह्या काळार कोरोना व्हायरसचे पिडेक लागून आमचें जिवीत जियोंक अवघड जालां. बापा ह्या संकश्टाच्या वेळार आमकां जेजू भाशेन जावन ह्या सगळ्यांत तुजीच खुशी स्विकारूंक आमकां बळ दी. जेजूक आनी मारयेक सांगातान घेवन तांचेर भाशेन तुजेर पातयेवन आमी फुडें तांच मारूंक आमकां बळ फावो कर. अदीक करून मागण्या वरवीं तुका आमी एकवटून रावूंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. पिडेन कश्टतल्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. मरून गेल्ल्यांक तुज्या वैभवान भितर काड आनी आमा सोमेस्तांक सगळ्या वायटा विघ्नांतली राख आनी सांबाळ. हें आमी मागतांव सायबीण मायचे मजतीन
जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Hey, आत्म्या बापाच्या, hey, आत्म्या जेजूच्या, hey, आत्म्या मोगाच्या, hey, आत्म्या मोगाच्या, बापाची बुरकी आमकां Jezuचे गोवाय आमकां मोगाची बाबूय आमकां मोगाची बाबूय आमकां हे आत्म्या बापाच्या हे आत्म्या जेजूच्या Hey, आत्म्या मोगाच्या, hey, आत्म्या मोगाच्या. मोगल बाबरिडो आयज आमचे मदें फादर एल्विस डायस हो जावन आसा आत्मीक गुरू आमचे सिनारीचो. तो हाजीर आसा आमकां हे 4 नोव्हेंबर भेटूंक, तर ताका आमी एक दिता. 17 ऑक्टोबराची 2011 ह्या वर्साक ताणें आपल्या यादेकपणाची मागणी घेतली आनी पाद्री जावन आसोलना इगोजीन 4 वर्सां पातकूर मागीर आमचे सिनारींत ओत्मीक गुरू कसो 5 वर्सां तो आसा. तर ताका आमी एक दितना देवान ताच्या वावराचेर आशिर्वाद घालून ताचे पासून मागुया. आनी आयचे नोवेनाची मांडावळ करता सांत मातायस समुदाय मायना मानशेर तशेंच सांत जुझेवा समुदाय नावेती. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावें आमच्या सोमयांचे सुक्रिस्ताची कृपा
देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयच्या आमच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा सोत मानता पवित्र आत्म्या. भावार्थान आमकां जेजू मेलूंक आमी पवित्र आत्म्यांक सोत मानूंक गरज. पवित्र आत्म्यांक सोत मानूंक आमी पयले सुवातेर पवित्र आत्मो भोव पवित्रतेन हाजीर आसा म्हूण मानून घेवंक जाय. जेजू क्रिस्त जाला तोवूय पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन हे आमी ओळखून घेवंक गरज. आत्म्याचेर भावार्थ दवरता तांकां मेळटा जिवीत आनी शांती. ज्या मनशा सवें क्रिस्ताचो आत्मो ना जाल्यार ती क्रिस्ताची न्हय. तो आमचे सवें जेजू क्रिस्ताचो आत्मो आसूं आनी आमी भावार्थान पवित्र आत्म्यांक सोत मानूंक ह्या मिसांत वांटो घेतना मागुया. तशेंच जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरस हे भिरांकूळ पिडेक सांपडल्यान ती बेगीनूच हे पिडेंतली भायर सरल्या पुरो आनी सोदपूस करून वैजांनी वासीन सोदून काडला ते कुडीक पेकोवणी हाडूंक ह्या मिसांत मागुया. मोगाळ भावा भयणांनो, देवान आमकां सगल्यांक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरल्यांत आनी पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी जियेता, आमच्या जिवितान तो रात चलयता. आनी आमी क्रिस्ती भावार्थी कशे पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन तो आमकां दाखयता ते वाटेन चलूंक गरज. आनी जेन्ना आमी आमच्या जिवितान पवित्र आत्मो सुचयता ती वाट चलता तेन्ना आमी खऱ्यांनीच देवाचीं भुरगीं जेजूची पाटलावदारां म्हूण परगट करता. हेंच करूंक आयचो सेवादोर आमकां उलो करता. पूण जायते फावटी आमच्या जिवितांत तशें जावंक ना. पवित्र आत्मो म्हज्या काळजान जियेता. तो दर घडये म्हाका कितें बरें तें दाखयता आनी सुचयता हें वळखून घेवन जायते फावटी हांव फाटीं उरलां. आनी पवित्र आत्म्याची वाट धरचे सुवातेर हांवें जायते फावटी वायट वाट दवरल्या. ह्या आनेरसाभार चुकीचो उगडास करून देवाची काकलूट आनी बोगसणे मागून प्राचिताचे रितीन आमी आतां वांटो घेवया. सोर पदवेदार बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या, जिवितान सोबार प्रोश आयल्यात तेन्ना आमी तुजे सरशी येवन प्रार्थन केलें आनी तुवें आमकां आदार दिलो. तरी नव्यो अडचण्यो आयल्यो तेन्ना आमी आकांतल्या. आदीं तूं आमकां पावलाय ताचो उगडास करूंक ना, तुजेर विस्वास दवरूंक ना आनी तुवें आमच्या जिवितान केल्ल्या नवलांचो उगडास करूंक ना. तशेंच पवित्र आत्म्यांक सोत मानूंक आमी विसरल्या. Somiaka good call, Somiaka good call, Somiaka good call, Somiaka good call, Kristaga good call, Kristaga good call, Kristaga good call, ka good call, Somiaka good call, Somiaka good call, Somiaka good call, Somiaka good call.
सर्व पोतवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बासायलोल्या सोडवणाराक घेवंक तुजे पोरचेक तयार करचे खातीर भाग्योन जुवावांक तुवें उपजयल्यो. आमचे आदले पातके जिणेक पाठ करून आमच्या सोडवणारा जेजूचो सगल्या काळजान पाटलाव करूंक आनी हे भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावल रोमकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. जी कोण मनशां सोयंबाच्या वंदोवण्या पोरमोणे जियेतात तांचो इकलो मनशां सोयबाक आवडटा ताचेरूच दवरलेलो आसा. पूण जी कोण पवित्र आत्मो ओडून वता ते वाटेन चलूंक आशेतात तांचो एकूच इराद. आत्म्यांक आवडटा त्यो वस्तू. मनशा सोयबाचेर इकलो दवरल्यार तुका मेळटा फकत मरण. पूण पवित्र आत्म्याचेर तो दवरलो जाल्यार तुका मेळटा जिवीत आनी शांती. मनशा सोयबाचेर इकलो दवरतात तीं देवाची दुस्मानां जातात. कित्याक आमचें मनशा सोयम देवाचे कुशेक खालतें रावना. न्हय म्हूण ताच्या खालत्यान रावंक जायना. मनशा सोयबाच्या वंदोवण्या पोरमोणे चलतात तांच्यान देवाक मानो नजो. पूण तुमचें जिवीत मनशा सोयबाच्या वंदोवण्या पोरमोणे न्हय. देवाचो आत्मो तुमचे सवें तिकाण करून जियेता म्हणटूच तुमचें जिवीत आत्म्यान चलयलोलें जिवीत. खरेंच ज्या मनशा सवें क्रिस्ताचो आत्मो ना ती क्रिस्ताची न्हय. पूण जोर क्रिस्त तुमचे सवें आसा तुमची कूड पातकाक लागून मोतोली जाल्यारूय तुमकां कित्याक देवान तुमकां प्रमाणीत केल्यांत जिवी दवरूंक तुमचे सवें आत्मो आसा. जाणें जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला ताचो आत्मो तुमचे सवें तिकाण करून आसा. अशें जाल्यार जाणें जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला तोच तुमचे सवें जियेतोल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्यो विनाशी कुडी नव्यांत जिवंत करतलो. म्हणटूच भावा भयणीनो आमकां कायदो आसा खरो. पूण मनशा सोयबाच्या वंदोवण्या पोरमोणे जियोवचें म्हूण आमकां मनशा सोयम सोरी कायदो ना. कित्याक मनशा सोयबाच्या वंदोवण्या पोरमोणे जियेशात जाल्यार तुमी मोत्तोल्यात. पूण आत्म्याच्या बोलान मनशा सोयबाच्या वंदोवण्याचें बोळ मोडशात जाल्यार तुमकां जिवीत आसतलें. जांकां देवाचो आत्मो चलयता तीं सगलीं देवाचीं भुरगीं. तुमकां आनीक एक पावट भिरांतीन बोत्ता तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना. खरें म्हणल्यार तुमकां देवाची आपणायलोलीं भुरगीं कोत्तात तो आत्मो की तुमी घेयात. ताच्या बोलान आबा म्हणजे बापा असो आमी उलो मारता. आनी अशें आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण पवित्र आत्मो आमच्या आत्म्या बरोबर आपुणूच गोवाय दिता. भुरगीं म्हणटूच आमी दायजी. होय दायजी भुरगीं देवाची आनी दायजी भाव भयणी क्रिस्ताची.
ताचे मोहिमेची भागीदारां आमी जातोल्या जाल्यार ताच्या कोश्टाची आमी भागीदारां जावंक जाय. देवाचें उतोरें. देवाचे वडणूक देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. पोतून म्हणुया. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कोर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो, कितली विची तुजी कर्तुत्वां सर्वेस्परा. तुज्या रोसनांनी प्रितूम उपोट भरल्या. जबाब. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. तूं थोंड मात दांप, तीं गाबतात. तूं प्राण मात काड, तीं मरून धुळींत पडटतात. पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार तीं रोचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें कोत्ताय. जबाब. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. सर्वेस्पराक महिमा सदांकाल. सर्वेस्पराक आपल्या कर्तुत्वांनी संतोष मेलू. जसो सर्वेस्परा सवें आसा म्हजो संतोष, तशें ही म्हजी उतरां ताका संतोष दिवं. जबाब. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. O godoniam ci calza, घेऊन तुझ्या पोटाची उतरा. ओ कोतोनिया आमची काळजां घेऊन तुझ्या पोटाची उतरा. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. जुवावां पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शोभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा जुवावान जेजूक आपणाशी येता तो देखलो आनी म्हणलें, पळयात, हो देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. हाचीच खबर सांगून हांवें तुमकां अशें म्हणलां, म्हजे उपरांत कोण एकलो येता, पूण म्हजे आदीं तो आसलो देखून तो म्हज्या वोन व्हड. हांवूच ताका वळखो नासलो, पूण ताची वळख इस्रायलाक दिवंक हांव उदकान स्नान दीत आयलां. आनी जुवावान अशी गोवाय दिली. पारव्याच्या रुपान स्वर्गार तावन आत्मो देंवलो आनी ताचेर थारलो तो हांवें देखलो. हांवूच ताका वळखो नासलो, पूण जाणें म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हणलें, जाचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी थारलोलो देखशी, तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. हें हांवें देखलां आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गोवाय दितां. जेजू क्रिस्ताचे शोभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भावा भयण्यांनो, आयज नोवेनाचो विशय आमी घेतला तो म्हणल्यार सोत मानता पवित्र आत्म्याक.
आमी सगळीं पवित्र आत्म्याक सोत मानता आनी कितें आमी सोत मानता काय ही पवित्र आत्मो जावन आसा देव पवित्र आत्मो जावन आसा शारोती जेजून पासायल्लो पवित्र आत्मो जावन आसा देव शक्ती हे आमी सोत मानता आनी तितलेंच न्हय आमी सोत मानता की होच पवित्र आत्मो आमच्या जोण एकल्याच्या काळजान जियेता आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां रोमकारांक बरोवन चिटीन देवाचो आत्मो तुमच्या जिवितान ठिकाण करता आनी होच पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी आमच्या जिवितान जियेता हे पासत आमचे कुडी जावन आसात देवाची पवित्र आत्म्याची जिवी मंदिरां ह्या पवित्र आत्म्या उद्देशी बागेवन पावलो रोमकारांक बरोवन म्हणटा ह्या पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग घातलेलो आसा तितलेंच न्हय फुडें बागेवन पावलो रोमकारांक बरोवन म्हणटा पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी जियेता आमच्या जिवितांत आसा हेच पासत आमी देवा बापाच्या संबंदान जियोंक पावता कित्याक पवित्र आत्म्या उद्देशी आमी सगळीं आमच्या देवा बापाक आब्बा म्हूण उलो मारूंक पावता पवित्र आत्म्या उद्देशी आमी आमच्या देवा बापाक मागणें करूंक पावता हे आमी सोत मानता आनी हो आमचो भावार्थ पवित्र आत्म्या विशीं हें सगळें आमी सोत मानता आनी भाव भयणानो आयज आमी हो विशय घेतला सोत मानता पवित्र आत्म्याक इतलेंच सोत मानल्यारूच पुरो न्हय हांव पवित्र आत्म्याचेर सोत मानता म्हाका पवित्र आत्म्याचेर भावार्थ आसा इतलेंच पुरो न्हय हांगासरूच आमचो भावार्थ कोबार जायना पूण गरज आसा की आमी जोण एकल्यांनी पवित्र आत्म्यान भरलोलीं मनशां जावं हांव पवित्र आत्म्यान भरलोलो मनीस जावंक जाय देवान म्हाका पवित्र आत्म्याचें देणें दिलां खरें देवान पवित्र आत्म्या उद्देशी म्हज्या काळजांत मोग घातला खरो पूण हांव तर पवित्र आत्म्यान भरलोलो मनीस जायना पवित्र आत्म्यान भरलोलो क्रिस्तांव जायना जाल्यार म्हजो भावार्थ निर्फो म्हज्या भावार्थाक पवित्र आत्म्याचें सोत मानता हाका मोल ना जाल्यार आमी पवित्र आत्म्यान भरलोलीं मनशां कशीं जावंक जाता कशें म्हज्यांनी दाखोळ करूंक जाता गोवाय दिवंक जाता की हांव खऱ्यांनीच पवित्र आत्म्यान भरलोलो मनीस क्रिस्तांव म्हूण आनी हाचो जबाब आयचें देवाचें उतर आमकां दिता जो कोण पवित्र आत्म्यान भरलोलो मनीस तो पवित्र आत्मो दाखयता ती वाटेन चलता आयच्या पयल्या वाचपान बागेवन पावलो रोमकारांक बरोवन म्हणटा जो कोण पवित्र आत्म्यान भरलोलो मनीस ताचो इकलो ताचें मन सदांच पवित्र आत्मो कितें सुचयता ताचेर दल्लोलें आसा आनी आमी जर पवित्र आत्म्यान भरलोलीं मनशां जावंक सोदिना जाल्यार आमचें मन आमचो इकलो मनशां सोयबाचेर संवसाराचेर म्हणटच सगळें आमचें मन संवसाराचेर आसतलें मनशां सोयबाचेर आमच्या वोंडावण्याचेर पूण पवित्र आत्म्यान भरलोलो मनीस पवित्र आत्मो दाखयता ती वाट चलोवंक प्रयत्न करता आनी कितें काय भाव भयणानो पवित्र आत्मो आमकां दाखयता ती वाट कितें काय हे आमकां बागेवन पावलो गालेस्कारांक बरयले 5व्या आवेस्वरांत थंयसर आमकां मेळटात थंयसर आमकां देवाचें उतर दाखयता जो कोण संवसारी मनान चलता आनी जो कोण पवित्र आत्म्यान चलता थंयसर आमकां देवाच्या उतरान मेळटा जाचें मन जाचो विकलो मनशा सोयबाचेर आसा ताचे वोंडावण्याचेर पातकी सोयबाचेर आसा तो सदांच
ताच्या जिवितांत असलीं फळां दिसून येतात आनी कसलीं काय ती ताच्या जिवितांत हें दिसून येतात जो कोण मनशा सोयंबाचेर आपलें मन लावन जियेतात. पोजरेपण, कुड्ड्या देवांक बसप, गाडयेपण, नाटकाय, जोगडी हे सगळें जो कोण मनीस संवसाराचेर मन लावन जियेता ताचे सगळें असले आमी जिवीत पळयता. आनी फुडें आमकां भाग्योन पावलो म्हणटा जो कोण आपलें मन पवित्र आत्म्यो दाखयता ते वाटेन चलता ताच्या जिवितांत ही फळां दिसून येतात. शांती, प्रितीमोग, दुलोभ, सोंसणीकायेचो, मोगसोणें दिवपी, सदांच कुशाल. म्हणटच हांव म्हणटलो पवित्र आत्म्याक तर हांव स्वता मानता जाल्यार हांव पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस. आनी पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस कसो दिसून येता जेन्ना म्हज्या जिवितांत प्रितीमोगाची फळां दिसतात. म्हज्या जिवितांत हांव सोंसणीक, दुसऱ्या सोबी हांव दयाळ, दुसऱ्यांक हांव बक्षिता. हांव सदांच सगळे वेळार सगळे सुवातेर कुशाल आसता. ह्या फळां उद्देशी हांव दाखोळ करतां की हांव पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस आनी हांव खऱ्यांनीच पवित्र आत्म्याचेर स्वता मानता ही हांव गोवाय दितां. पूण भाव भयणीनो जायते फावटी आमी पळयता आमच्या जिवितांत नाटकाय आसा, झोगडी दुस्मानकाय आसाच. आनी असल्या वेळार आमी आमकांच उगडास करूंक जाय की पवित्र आत्मो म्हज्या काळजांत जियेता. असल्या वेळार हांवें उगडास करूंक जाय की पवित्र आत्मो म्हाका बळ दिता. आनी असल्या आस्वासनान हांव जियेतां तेन्ना झोगडी, नाटकाय, पोजडेपण सगळें पयस जातलें. पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस हांव जावंक पावतलो. दुसरें भाव भयणीनो आयच्या देवाच्या उतरांत आमी पळयता जो कोण पवित्र आत्म्याचे वाटेन चलता ती सगळीं देवाचीं भुरगीं. आनी हांव म्हणटलो हांव तर पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस जाल्यार हांव देवाचो पूत, देवाची हांव धूव आनी आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं म्हूण आमी दाखोळ करूंक जाय. पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस भाव भयण्यानो आपल्या जिवितांत कसलोच भेदभाव दवरिना, कसलीच जात कात मानिना, कोणाकूच सोकला उडयना. कित्याक पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस सगळीं आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण वळखून घेता. जे मेरेन आमचे मदें भेदभाव आसात, जात कात आसा, आमी देवाचीं भुरगीं, सगळीं देवाचीं भुरगीं म्हूण आमी वळखून घेना. पवित्र आत्म्यान भरलेलीं मनशां आमी जायना. म्हणून हांव तर पवित्र आत्म्याक स्वता मानता हें वळखून घेता जाल्यार एकवटान आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं, आमचे मदें भेदभाव ना, जात कात ना. हांव व्हडलो थोडी ल्हान असलो भेदभाव ना. हें पयस जावंक गरज. तेन्नाच हांव म्हणटलो की खऱ्यांनीच हांव पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस. तेच भाशेन भाव भयण्यानो जो कोण पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस ताचे आसणे दुसऱ्यांक कुशाल करता. आमी जो स्नान जाता जो बातिस्ताचे जल्माचे पोरबेक, दबाचीक पोरबेक ही तयारी करता, नोवेना आमी करता. आनी आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा जेन्ना सायबीण मायन आपले मावशे भयणीक एलिझाबेथीक भेट करूंक गेली आनी जांची जेन्ना भेट जाली तेन्ना एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान जुआंव बातिस्तान कुशालकायेन उडी मारली. आनी थंयसून आमकां मेळटा की एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. सायबीण माय पवित्र आत्म्यान भरलोली. आनी जेन्ना ती एलिझाबेथीक भेटली तेन्ना तिवूय पवित्र आत्म्यान भरली. म्हणटच हांव तर पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस जाल्यार हांव दुसऱ्यांक पवित्र करता. पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस दुसऱ्यांक पवित्र आत्म्याचे देणे मागून घेता. हे आमी सायबीण मायच्या जिवितांत, जुआंव बातिस्ताच्या आवयच्या जिवितांत पळयता. आनी आमच्या जिवितांत जावंक गरज.
पूण आमी पळयता भाव भयणीनो जायते पावटी म्हजें आसणें दुसऱ्यांक पवित्र करिना, पूण जायते पावटी घोड्या म्हजें आसणें दुसऱ्यांक एक शिराप कसो जाला. आमी पळयता जायते पावटी आमच्या कुटुंबांतूच आमच्या शेजाऱ्याक आमी एकामेकाचेर नदर घालूंक एक पावटी आमी फाटीं सरता. कित्याक ताचेर नदरूच घातल्यार आमी म्हणटा जायते पावटी म्हज्या जिवितांत सगळें वायट येता. दुसरे आमचेर नदर घालूंक सोदिनात, कित्याक तांकां आमचेर नदर घालपूच म्हणल्यार एक शिराप कसो वायट जाता. पवित्र आत्म्यान भरलेल्याच्या जिवितांत असलें आसना. तो दुसऱ्यांक पवित्र करता, दुसऱ्यांक पवित्र आत्मा मागून घेता. आनी हेच पासत आमचें जिवीत जावं म्हज्या कुटुंबांत एक आवय कशी ताचे आवय बापूय कशी तांचें आसणें भुरग्यांक पवित्र करूंक आदार जावंक जाय. आमचें जिवीत शेजाऱ्याक आमचें आसणें आमच्या शेजाऱ्याक पवित्र करूंक पवित्र आत्मा मागून घेवंक असलें जावंक जाय. तेच भाशेन भाव भयणानो जो कोण पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस तो सदांच दुसऱ्यांचें चिंता, तो सदांच दुसऱ्यांक वयर काडटा, दुसऱ्यांक दामून दवरिना. आयज शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां स्नान दोतार भाग्योन जुवांव लोकांक स्नान दितालो. जायतो लोक ताचे चडशे येतालो, धांवून येतालो. पूण जेन्ना जेजू येता तेन्ना तो जेजूक बोट लावन बोट दाखोवन म्हणटा हो तो, ताचे फाटल्यान तुमी वचूंक जाय, म्हजे फाटल्यान न्हय. जुवांव बातीस पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस आनी हेच पासत तो पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन चलतालो. देवान ताका दाखयल्लें की हो जावन आसा म्हूण मेसियास जेजू. आनी हेच पासत ताणें जेजूक वयर काडलो. पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस केन्नाच दुसऱ्यांक दामून दवरिना, दुसऱ्यांक केन्नाच सोकला उडयना, परतें जाल्यार तांकां वयर काडटा. हें आमच्या जिवितांत आमी करूंक पावता. म्हणटच भाव भयणानो हांव तर पवित्र आत्म्यांक सोत मानता जाल्यार हांव पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस. आनी हांव तर पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस जाल्यार पवित्र आत्मा म्हाका दाखयता ती वाट हांव चलता. मनशा सोयबाचे बोंडावणे प्रमाणे हांव चलना. हांव सगळीं देवाचीं भुरगीं म्हूण मानून घेता. म्हजें आसणें दुसऱ्यांक पवित्र करता आनी हांव दुसऱ्यांक सदांच वयर काडूंक वावरता. आयसेंच तेणें आमकां मागुया देवान आमच्या काळजांनी पवित्र आत्मा घातलेलो आसा. आमी पवित्र आत्म्यान भरलेलीं मनशां जावं आनी पवित्र आत्म्यान भरलेलीं मनशां जावं एकामेकाक भावार्थान, एकामेकाक मोगान, एकामेकाक भाग्योनपणीन जियोंक आदाराची जाय. तर हेंच आयज आमी सोत मानता पवित्र आत्म्याक हो विशय नियाळटा आसतना हेंच आमकां मागुया की म्हजो भावार्थ व्हड जावं पवित्र आत्म्याचेर आनीक हांव अदीक आनी अदीक पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस जावं. हेंच तेणें आमकां हे पवित्र मिसाचे पेटीन जोण एकल्याक मागुया अशें जावं. उबी रावया. पवित्र आत्म्यान भरलेलीं मनशां जावंक पवित्र आत्मो सुचयता तेच वाटेन आमी चलूंक देवाच्या आदाराची आमकां गरज. हें चळकून घेवन ह्या वेळार आमच्यो गरजो मागणी ल्हानविकायेन देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भावार्थाच्या स्वतांची खोल वळख आपले पोरजेक दिवन तांकां जिव्या देवाच्या भावार्थान आनी जेजूच्या मोगान ताणी वाडोवंक बापा लागीं
मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आमच्या सरकारी राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी आपल्यो जबाबदाऱ्यो पाळटना त्यो देवाच्या मुळ्या आनी तत्वां प्रमाणे फुडें व्हरूंक आनी पोरजेक स्वतान नितीन आनी शांतीन जियोंक तांकां आनी आदार दिवंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आमच्या कुटुंबीक जिवितांत येतोल्या खुरसांक बावार्थान बरवाशान आनी मोगान वेंग मारून आनी जेजूचो पाटलाव आमी सदांच मोगान आनी उर्बेन करूंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी संवसारीक वस्तूंक लागून आपलें जिवीत ओगडायना आनी मुळ्या प्रमाणें जियोंक आपल्या जिवीत साशणीक जिविताक सांबाळूंक सान दाताराची मोजत मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतली नावेती सांत जुजे आनी मानशेर मायना सांत मात्यो समुदायांतल्या भाव भयणां ती सदांच देवाक वयलो आनी पयलो जागो दिवंक आनी दर एका वावरान जेजूक फुडें घालूंक आनी पवित्र आत्म्यांक सोत मानूंक बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. हो मोगाळ बाबा, पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन केल्ली आमची खालती मागणी दोयन आयकून आनी सदांच आमच्या जिवितान पवित्र आत्मो दाखयता ती वाट आमी चलूंक पवित्र आत्म्यान बोल्लोली क्रिस्ती भावार्थी आमी जावंक आमकां सगल्यांक तुज्या आशिर्वादान भर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार गायन घेवया. C2 पेज 28. आमची पोळे पोळदाना निष्कोळूंक जागा रोज. दोयाल बापा mój mogan taci wurwijam kapu dojan papa mój mogan taci wurwijam kapu powitat mian Devunie dana amci soskarcia Jezusowe am soju Deva kalca kaworcia Jezusowe am soju Deva kalca kaworcia म्हज्या बाबा भयणांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोतवेदार देवा बापाक
मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, स्नान दातार बागयोन जुवावान संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो. ह्या स्नान दाताराचो जोल्म संतोषोन समोर त्याच निश्कळूक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमचे उद्देशी तो दुलो मेंढरो जेजू सर्व मनशांचो एकलोच सोडवणदार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक इबाडटा. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पोतवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातार जुवावांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्म आयिल्ल्या सर्व मनशां बरोस व्हरतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवणदाराक जल्मूचे आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताक सगल्या प्रवाद्या मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुंयेंतलें सर्गीच्या जिविताची जोर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वाशी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मोरनांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गीच्या दुतां भोगता सांगाती पृथ्वीर तुका वाकाणून निरंतरी तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी गायता. Povi, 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 dobaraco sorves potu, sorkani sonsar bola, ducha tvoj Boga. Sorgito caso, sorgito caso, sorves porace navi, yeta caso. Sorgito caso, sorgito caso. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोस्ट मरोन सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक पोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें.
हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavardaco kurt porgotuja. Gesù tuđe moro, a mi smo rota. Tuđe puno život pun, a mi porgota. Tuđa je njam, a mi odrekta. Tuđa je njam, a mi odrekta. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका आपणती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसुळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन चुजे भाग्योन धर्म दिता आनी सर्व काळें तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर स्नान दातार भाग्योन जोआ बातिस्ता बरोबर सासनाचे सुखांत आमकां वांटोवंक तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्या जेसूता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा सोडवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमचें जिवीत सदांच पवित्र आत्म्याचे सुचोवणे प्रमाणे जियोंक त्याच जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान देवाची कृपा आनी बळ आमकां मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोटेन सर्व पातकांतले सुटोय आनी सर्व आकांतांतले वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. Devace shile, संसाराचे पाप
चिशेले संसाराचे पाप काटोले आमचे काकूतको देवाचे श्रेणी संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दे आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रानूच म्हाका भलायकी मेळटा. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसरू कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोम्या वेल्यार गायन घेवया. R39 पेज 196. तुझ्या हातान मोजो हांव जेसू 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 गाता हांव तुका देखून विस्वासान जेसू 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 तो ताबार तुझी बरी जेसू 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 गाता हांव तुका देखून विस्वासान जेसू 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 तो ताबार तुझे बरी दोंगोर काढून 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 सोदता हांव तुझ्या उदराक पाळो दिवन दोगा दोगा म्हाका भिरांतना तुझी कोटाय म्हाका दी सोसा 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 वेता हांव दुस्मान मोजे बिराकू म्हाका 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 बिराकू तुजो आत्मो म्हाका दी तुजो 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 गोवाय हांव तुझ्या मोगाल बापाशी जेसू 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 म्हाका व्हर. कोविड-19 पिडा सोंसतल्याक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दोयाल देवा सगले रोचणीक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवाताचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करून वैजांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडलां ते आमकां पेकोवणी हाडूं. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक
सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणी आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. ओ वर्त्या देवा आमच्या दोयाळ बाबा, भाग्योन जुवांव स्नान दाताराचो आमी भोक्तीन उगडास केला. सोडवणदारा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या वाणाची वादी सोडोवंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें ओळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी हे पवित्र जेवणाचे कुरपेन आमी ओदीक ओदीक ल्हान जावं आनी आमचे जिणेन जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विनोर्म काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. बदलवीस आमचे मदत येवन हे मिसाची बेस बॅट पेटवली आनीक देवाचे तोर आमकां परगटल्या देखून ताका दिनवासता. देवाचो आदार ताच्या वावराचेर आमी मागता. तशेंच दिनवासता हाचे मिसाचे मांडावळ करतले सांत मातयो समुदाय मायना मानशेर आनीक सांत जुजेवाज नावेती बरे भाशेन ही सगळी मांडावळ केल्या देखून तुमकां शाबासकी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. निसोड पोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मग आमचे पासून भोवभाग्य स्नान जोआंव बावतिस्ता आमकां फावो जावच्या जे देवान बासायलां ते. प्रार्थुया. सोर्बेस्परा भाग्योन जोआवान तुजे फुडें वचून ताची वाट तयार केली. ताचे शिकवणेक पाळो दिवंक आनी सरमणीचे वाटेन चलोवंक आमकां तुज्या भुरग्यांक उरपा दी. हे परी ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सरमणारा जेजू क्रिस्ताची आमी शाबितायेन पावोशें कोर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. देवाचो आदार आमचे सोवे आसूं. आमेन. São João Batista, precursor de Cristo, rogai, rogai, rogai a Jesus por nós. Rogai, rogai, rogai a Jesus por nós. São João Batista, precursor de Cristo, rogai, rogai, rogai a Jesus por nós. Rogai